page 12, A24. Sankoshani sotatuka, huskya goitin sotatuka, kushapana sotatuka, sogli kore sotatuka, disa fatoru de dana, kazatle utka sota. Aicia disaci sorboso, tuka donia ti betoida, sankoshani sota tuka, huskya goitin sota tuka, kushapona sota tuka, sogli kore sota tuka. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, दिसा दिसा आमी मिसान वांटो घेवन उदीक आनी उदीक जेजूची उतरां आयकून ती आमच्या काळजांनी उदीक रुजोंक ताची कृपा ताणें आमकां दिलेली आसा. आनी आमी ते कृपेन बरोवन सगळें आमचें ताका समर्पण करून ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमचीं चिंतनां उतरां कन्यो तश्यो घडोवन आयिल्ल्यो आसात. आनी आमी आमचे पासत न्हय पूण दुसऱ्यांच्या बऱ्या पासत वावरीत आसा. पूण खूब फाटीं हें सगळें करता आसतना आमचें सारकें जावंक ना. कित्याक आमीच न्हय पूण अदृश्यूय आमचें सगळें वावुरता. आनी ताका लागून आमी थोटोकता, आमी आकांतता, आमी बेजार जाता. कित्याक जें आमकां बरें करूंक जाय तें आमकां खूब फाटीं बरें करूंक जायना. आयज आमी बागयोंत लियांव व्हरतो श्रेश्ठ गवळी आनी धर्मशास्त्री हाचें फेस्त संभ्रमता. हो एक व्हरतो पाप साहेब जावन आसलो. ताच्या काळार सगळें सारकें नासलेलें, तरेतरेचीं वादळां आसलेलीं आनी ताका कशे भाशेन ही जेजूची कूड इगोर्ज मात चलोवंक जाय आसली ती ताणें बरे भाशेन चलयली. कित्याक वादळ आसलेले जेजू कोण पळय ते वेगवेगळे दुसरे भाशेन चिंताले वय ताका एक स्वभाव आसा, तो देव आनी तो मनीस. हे दोनी ताच्यो ज्यो भाग आसात ते एका मनशा मदें आसा म्हणून ताणें तें स्पश्टपणी दाखयलें. आनी हे भाशेन सगळी इगोर्ज मात मागीर ती मानूंक लागली. आनी हे भाशेन खूब वस्तू ताका करच्यो पडल्यो आनी त्यो ताणें बरे भाशेन सगळ्यो केल्यो आनी ताका लागून ताका व्हरतो म्हणटात. कित्याक ताच्या काळार हें सगळें चलोवपाक सोंपें नासलेलें. आमच्याय घरादारांनी आमकांय सगळें आमचें जिवीत चलोवपाक घराबो चलोवपाक सोंपें नासता. तेन्ना आमी कितें म्हणून करता? देवाचेर पातयेवन रावता. आनी आमकां जर फुडें वचोंक जाय जाल्यार आमचे मदें ज्यो आडखळी आसात त्यो आमी पयस करूंक जाय. आनी त्याच प्रमाणे ती आमच्या घोराब्याची प्रगती जातली न्हय. तेच भाशेन इगोर्ज मातेनूय तें सोंपें न्हय, पूण देवाचो पवित्र आसा म्हणून आमच्यानी हें सगळें करूंक जाता. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें जोडून घेवया. कित्याक देव आमकां सदांच बोगशिता. काळजांत थावन दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयला क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोरपोदेदाद देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. सोरपोदेदाद देवा, जेजून नेमलोल्या थीर खोडपाचेर
तुजी पवित्र सभा तुवें स्थापल्याय. एमकोणाचे पोदवेक तिचेर जैत व्हरूंक तूं कदींच दिनाय. बोगोर बाग्योंतल्या श्रेश्ठ गोवळ्याचे विणवणेन तिका तूं तुज्या स्वतांत गोट सांबाळ आनी संवसारांतल्या आडकोळी मदें तुजी शांती तिका निरंतरी भोगोवन दी. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चीत दिवन आयकुया. पागेवोन पावलून तिताक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या तूं तुजे पाळयेन ओसोळ आनी दोड शास्त्राक पुटोवता तसली चाल शिकय. जाणटे दादले मोर्यादीचे माणसुगेचे तोजवितेचें तशेंच भावार्थांत मोगान आनी सोंसणिकायेन थीर दोर जावचे. तेच पोरी जाणट्यो बायलो भोक्तीवोन जिविताच्यो जावच्यो. न्हंयचाड्यो सांगपी वो सोऱ्याक लोबदलोल्यो. तांणी कूद बरें तें शिकोवचें. तांचे कडचें तोन्या बायलांनी आपल्या घोवांचो मोग करूंक आनी आपल्या भुरग्यांची अपुरबाय करूंक शिकचें. तशेंच तोजवितेच्यो निर्मोळ जिविताच्यो मोर्यादीच्यो आपल्या घोरादारांच्यो दुलोप काळजाच्यो आनी आपल्या घोवाक कालत्यो जावंक तांणी शिकचें. हे पोरी देवाच्या उतराक बेमान जावचो ना. तोरण्या दादल्यांक मोरिदियाचें जावंक धीर हुर्बा दिवन शिकय. लोकाक बरें करच्या वावरांत सगळ्या वाटांनी तूं बरें देखीचो मनीस म्हूण दाखय. शिकयताय तेन्ना खरेपणान आनी माणसुगेन शिकय. तुजें उलोवप इतलें बरें आनी सारकें जावं दी की तातूंत कसलीच खोड सांपडची ना. तशें जाल्यार आमचेर कितेंच वायट उलोवंक जायना म्हूण पळोवन आमचे दुस्मान लोजेक सांपडटले. सगळ्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां ओदोरमी. जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जियोंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बोरवांसो धरून मुणगे आमच्या वर्त्या देवा आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाची येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जियोंक जाय. आमकां सोर तरेच्या खोटेपणांतलीं सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केल्लीं बऱ्यो कोन्यो करूंक आशेता तसलीं आपली काशा पोरसां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो स्वभाव जातलो बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. म्हणुया बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. देस भोगूंक आनी शांतीन जियोंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सवें आसूं सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलें तो तुका दितलो. सबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. बऱ्या मनशांचो जीव सर्वेस्पर राखता. तांकां सासणाचें डायज फावो जातलें. मनशांचीं पावलां सर्वेस्पर राखता आनी मोगान ताचे वाटेवेल्यो सगल्यो आडकोळी काडून उडयता. सबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर, बऱ्या कोन्यांक लाग. सासणांक तोखता तसलें तुका तिकाण मेळटलें. देस जातलो बऱ्या मनशांचें डायज. थंय तीं तिकाण करतलीं सासणाच्या सासणांक. सबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सोमी म्हणटा
कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताय येतल्या. Sarves parasoi, soi, sarves parasoi, sarves parasoi, soi, sarves parasoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, तुमचे मदें असलो कोण मनीस आसत की नांगरून वो गोरवां चोरून परत घरा येतल्या आपल्या चाकरांक चल बेगीन आनी जेवणाक बस अशें म्हणटलो. हाचे भाशेक म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव खाय पियेसोर पेंगटाक बांदून मेजाचें काम कर आनी मागीर खाय पिये अशें तो म्हणचो ना काय. आपणे सांगलोलीं कामां चाकरान केलीं देखून ताका ताचो उपकार आसूंक जाय ओय. तशेंच तुमकां सांगलोलें तितलें केल्या उपरांत तुमी म्हणटात चालतीं बेश्टीं चाकरां आमी आनी आमी करूंक जाय आसलें तें आमी केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हाच्या उद्गारान आमी अशें आयकलेलें आसा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, पयल्या वाचपान आमी बारकायेन तर आयकलां जाल्यार सगळे बरे गूण आमचे मदें आसूंक जाय. चड करून जे कोण देखीवंत पळयते आवय बापूय ती दुसऱ्यांक भुरग्यांक आनी हेरांक देख दितात. ती एक फुडाकार दाखयतात आपल्या कोरण्यांनी उतरांनी ह्या चालींतल्यान आनी तिताक पावलून सारकें स्पश्टपणी सांगलां अशी तांची देखीवंत म्हणून तूं स्वभाव आसूंक जाय. पूण हें सगळें घडच्याक आमी आमच्याच सुस्ताद तें करिनात. आमकां देवाची घोटाय करपा शक्ती आसा. कित्याक लागून आमी म्हणटा आमी देवाचो मोग करूंक जाय न्हय, पूण आमी देवाचो मोग जाणेन आमचो केलेलो आसा तो पयलो चाकूंक जाय. जेजून आमचे पासत आपलें जिवीत वारयलां. कित्याक लागून ह्यो आडकोळी ज्यो आमचे मदें भितरल्यान आसात, ज्यो देवाचो मोग आमच्या उतरांनी कोन्यांतल्यान चालींतल्यान दुसऱ्यांक दाखोवंक जाय, दुसऱ्यांक तो अणभवूंक जाय आमच्या चालींतल्यान, तो ते भाशेन घडच्याक ज्यो आडकोळी आसात त्यो काडून उडयता. पूण जें आमचें सगळें बरें करूंक जाय तें ताचे कृपेन घडटलें. आमी कितें करूंक जाय? वो मोग म्हणटा पळय, फकत आमी ताका सहकार करूंक जाय. म्हणजे देव जावन आसा मोग म्हणटच जितली आमी देवाक सहकार करतले हांव, ताचें आयकतले हांव, तो आमकां दाखयता तें पळयतले हांव, तो आमकां कशे भाशेन करूंक जाय तें आमी म्हणून तूं समजतले हांव, ते भाशेन केलें की ना मागीर आमी खूब धादोशी जातले हांव, खुशाल जातले हांव, आनंदान जियेतले हांव आनी आमी शांतीन आमचें जिवीत सादतले हांव. उचांबळाय आसतली आनी वस्तू दुसरी मनशां तीं उचांबळ आसतली, पूण आमकां ताचे उद्देशी ही शांती आनी घोटाय मेळटली. आनी हे परी आमी जाणो जातले की जेजू आनी ताचो बाप आमचे सगळें वस्ती कोत्ता, आमी ताचे सगळें येतले म्हणून ताणें सांगलां आमकां. तर आमचें जें काम करूंक जाय, आमी न्हय देव आमचें सगळें कोत्ता न्हय, आमी बेश्टीं सादीं मनशां म्हणूंक जाय. हें सगळें केलां तें देवानूच केलां आमचें सगळें.
हे भाशेन तर आमी खालतीकायेन करीत जाल्यार देव आमचे सगळें आनिकूय वस्तू करतलो. जशे भाशेन लियावाच्या जिवितान ताणें श्रेश्ठ वस्तू केलेल्यो आसात आपले इगोर्जे पासत, त्याच प्रमाणे तो आमचेय सगळें आजच्या काळार आमचे उद्देशी तो हें बरेपण उतरांनी कन्यांनी चालींतल्यान करीत आसा. तर भयणीनो आनी भावनो, आमी ताका सहकार दिवंक कितें म्हणून करूंक जाय? सदांच जेजूचीं उतरां आमी पाळूंक जाय म्हणटा हांव. हिंचीं उतरां प्रत्येकाक तो एक एक सांगतलो. हांव तर तुमकां सदांच हाची आठवण करून दितां, म्हजें सगळें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचें सगळें रिगून रावतां. हें कशें जाता? प्रत्येक सुस्कारान तो आमचें सगळें रिगता, सुस्कार भायर सरतना आमी ताचें सगळें रिगता. तो सगल्याक आसा न्हय, ताचें सगळें आमी जियेता भोंवता आनी आसा. तर आमी किरकोळ मनशां, तो उफाट तो ताचें सगळें हे भाशेन सुस्कारांत रावलीं की ना, ताचो मोग आमी अदीक आनी अदीक अणभवतले हांव, आनी ताच्या मोगान आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक लागतले हांव. हातूनच हें आमचें दादोसपण. सगळीं जाणां हात जोडया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी भरोन येता. पांयांचीं बोटां आसा थंय चोत्तान तकले मेरेन कुडींत मनांत आनी ओतम्यांत, आनी सगलें आमचे भितर हात दितलें जेजूच्या नांवान भायर काडया. जेजू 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 हे भाशेन सुस्कार काबार जायसर ताचें नांव घेयत रावया. आनी हे परी ताच्या नांवान सगलें भितर हात दितलें भायर काडून आमी तातूंतलीं स्वतंत्र जातले हांव. ताणें आमकां पयले वाचपान सांगलां ते प्रमाणे ही स्वतंत्रताय तो आमकां जोडून घेतलो, आनी ताचे उद्देशी आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक पवित्र जातलें. देवाच्या भुरग्यांचें खरें जिवीत आमी जियोंक लागतले हांव. आनी हे परी आतां आमी नितळ निर्मळ जावन सगल्या आमच्या भाव भयणी पासत संवसारांतल्या ज्या कोविडाक लागून येरा दुयेंसाक लागून तळमळीत आसा तांकां देवान भलायकी दिवची आनी सगल्या जाणांक बरेपण फाव करचें म्हणून हे मागणें आतां आमी देवा बापाक उबारया. सोरपोदेदार आनी काकलूच सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्यान पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page 34, C15. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आन्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें दुलोब मुखामोळ तुजे पवित्र सभेचेर पोरजोडून दी आनी तूंच तिचें जिवीत चलय. अशें आमचे गवळी तुका मानतात तसले जावं आनी तुजो हिंड सगळे कडेन वाडत सुदारत वचूं.
जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काली आनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो हिंड तूं कदींच साणिनाय, पूण भाग्यवन धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सोबा चलोवच्याक तुजे पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केले आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमले. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दोलवरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवीत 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 दोलबराचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच बरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनच्या पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गूट पोरगोठुया. तुज्या कुसार आनी गुणाची बापणा वरवीं तुवें आमकां सोडोयले सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय, देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोड तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पती भाग्योन झुजे, भाग्योन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवलें आनी त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या एकवटान ताच्या मोगांत रावन ताणें आमचें सवें हें मागणें म्हणून आमकां ताचे पवित्रतायेन दोतची. त्याच प्रमाणे आमकां बरी सावध कुडीची मोनाची आत्म्याची फावो करची आनी आमकांच न्हय पूण जांचे पासत आमी मागता, जांचे पासत आमी सदांच कश्टवता,
ताका सगल्यांक हे फाव करच्याक जेजूच्या एकवटान आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायण्यांक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आमच्या काळजांत जेजूक शेवंक हे मागण्यांत आमी म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page 60, D23. जिविताचे उदक हांवूं पियोंक येवचें तानेलारू. जिविताचो उंडो हांवूं खावंक येवचें भुकेलारू. आमचो आत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता. आमचो आत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता. हे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. बापा, सुर्गींच्या जेवणान तूं पोसताय ते तुजे पवित्र सुबेक सदां तूं राख आनी चलय. शाण्या आनी दिरादीक गवळ्या खाल. तुजी सेवा करूंक तिका स्वतंत्रताय मेळूं आनी आपलो भावार्थ ती अखंड सांबाळूं. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूच्या नांवेन.
Amen. भयणीनो आनी भावनो, वय आमी सगळीं जाणां मोगाकूच आशेतांव, पूण कोणाच्यानूच आमकां तो जो आमी आशेता तो मोग दिवंक जायना, कित्याक आमी किरकोळ मनशां. पूण देव जो मोग जावन आसा तो आमकां आपलें जिवीत सदांच दीत आसा. ताचें सगळें आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक थिरावया आनी ताच्या मोगान आमी एकामेकाचो मोग करूंक लागया. भाग्यवन फ्रांसीस शेवरान हें आमकां दाखयलेलें आसा आपल्या जिवितांतल्यान. तर आमी ताचेच कडेन आमी विनंती करया. भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुंगेलोय आनी सजीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमच्या उतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटाव. Amen. आनी सोरपो दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन जेजूचो मोग एकामेका सवें करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडोकार. Page 93, F16.